नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं हांव अक्षता छत्रे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. गोंय मनीसबळ उदरगत महामंडळाच्या जोडपालवान आयोजीत वेर्णा उद्देगीक इंडस्ट्रींत जाल्ल्या मेगा नोकरी मेळाव्यान 25 कंपनींनी वांटो घेतलो. कयर कर घेवपी पंचायतींक कमी पडपी आर्थीक मजत सरकार दितले अशी घोशणा मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केल्या. गोंय एआय मसुदो धोरण 4 मे 2024 ह्या दिसा भौशीक मळार उजवाडाक हाडटले अशी माहिती आनी तंत्रगिन्यान मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या. उत्तर गोंयचे खासदार तशेंच केंद्रीय वीज आनी नवकरणीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी MP निधी उदरगत येवजणे खाला श्री शांतादुर्गा विद्यालय पिरणा बार्देस हांकां बालरत दिल्या. आतां मुखेल खबरो. गोंय मनीसबळ उदरगत महामंडळाच्या जोडपालवान आयोजीत केल्ल्या वेर्णा उद्देगीक इंडस्ट्रींत जाल्ल्या मेगा नोकरी मेळाव्यान 25 कंपनींनी वांटो घेतलो. ह्या कॅम्पा वरवीं सुमार 1300 रोजगार दिल्या अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत गोवा ऑक्युपेशनल सेफ्टी अँड हेल्थ एक्स्पो अँड समीट 2024च्या उक्तावण सोहळ्यार उलयताले. ह्या वेळार गोंय कारखाने आनी बाशपाक खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकार, गोंय चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीची अध्यक्ष प्रतिमा धोंड आनी महाराष्ट्र सरकाराचे कामगार मंत्री आकाश फुंडलकार हाजीर आशिल्ले. उद्देगीक मळका घटमूट करपा खातीर प्रशिक्षीत कामगार तयार करून विकसीत भारताक हातभार लावपाक मजत जातली अशें महाराष्ट्राचे कामगार मंत्री आकाश फुंडलकार हांणी म्हळां. महाराष्ट्र सरकारान उद्देगीक परवाने ऑनलायन पद्दतीन दिल्ल्यान काम वेगान आयलां अशें तांणी सांगलें. कामगारांक तांच्या कामाचो योग्य मोबदलो मेळचो म्हण महाराष्ट्र सरकारान म्हत्वाची पावलां उबारल्यात. ही कार्यावळ ताळगांव श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर जाली तशेंच ही परिशद 2 दीस चलतली. दरेक पंचायतींतल्यान सॅनिटरी पॅड आनी डायपर्स ह्या सारको कयर दर 2 दिसांनी एकठांय करपाचें काम सुरू जातलें. तशेंच चिकन आनी मटनाचो कयर पोल्ट्री असोसिएशन एकठांय करतले. कयर कर घेवपी पंचायतींक कमी पडपी आर्थीक मजत सरकार दितले अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. राष्ट्रीय पंचायती राज दिसाच्या फाटभुंयेर विकसीत गोंय पंचायत संमेलनान पणजे कला अकादमीन आयोजीत कार्यावळींत ते उलयताले. म्हजो गांव नितळ आसचो म्हण हर एकल्यान जबाबदारीन वागचें अशें आवाहन ह्या वेळार मुखेलमंत्री सावंत हांणी केलां. जाल्यार मे म्हयन्या मेरेन दर पंचायतीक टॅक्निकल असिस्टंट दितले अशी घोशणा पंचायत मंत्री माविन गुदिनो हांणी केला. कांय पंचायती बऱ्यो काम करता मात कांय पंचायतीच्या कामा विशीं तशेंच पळोवपाक मेळना अशें माविन गुदिनो हांणी म्हळां. गोंयचें गोंयपण ताच्या गांवांनी आसा तें तिगोवन दवरचें असो उलो ह्या वेळार मंत्री माविन गुदिनो हांणी मारलो. कारापूर सरवणच्या ग्रामस्थांनी कूळ वा मुणकार जागे विशीं जी कितें कागदपत्रां आसा ती मामलेदारा कडेन सादर करची. कागदपत्रांचेर आधारीत फावो तो हक्क मुणकारांक मेळटलो अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. कारापूर सरवणाच्या ग्रामस्थांनी आजून मेरेन कसलीच कागदपत्रां मामलेदारां कडेन सादर करूंक ना. हाका लागून तांच्या हक्का विशीं आजून मेरेन कसलोच निर्णय जावंक ना अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. कारापूर सरवणाचे ग्रामस्थ फाटले कितलेशेच दीस पंचायती मुखार धरणां आंदोलन करता. पंचायत वाठारान लोढा घर निर्माण प्रकल्पाक ताचो विरोध आसा. हो प्रकल्प रद्द करचो अशी तांची मागणी आसा. आंदोलन करपी ग्रामस्थांनी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या कडेन चर्चा केल्ली. उत्तर गोंयचे खासदार तशेंच केंद्रीय वीज आनी नवकरणीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी MP निधी उदरगत येवजणे खाला श्री शांतादुर्गा विद्यालय पिरणा बार्देस हांकां बालरथ ही शाळा बस दिल्या. राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तनावडे, उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी अंकीत यादव, थळावे प्रतिनिधी आनी विद्यार्थी हांच्या हाजेरीन ही कार्यावळ जाली. ह्या वेळार उलयतना विद्यार्थ्यां खातीर शिक्षणीक मुळावी बांदवळ घटमूट करपाक सरकार कटिबद्ध आसा अशें मंत्री श्रीपाद नायक हांणी सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन.
एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता परतून एक पावट पुराय खबरो. गोंय AI मसुदो धोरण 4 मे 2024 ह्या दिसा लोकांच्या सुचोवणे खातीर भौशीक मळार उक्ते करतले अशें आयज माहिती आनी तंत्रगिन्यान मंत्री रोहन खंवटे हांणी जाहीर केलां. हो मसुदो राज्य पोर्टल आनी IT खात्याच्या संकेतथळार 15 दिसां खातीर उपलब्ध आसतलो. हे विशीं उलयतना मंत्री खंवटे हांणी म्हळें, that technology must serve people, not replace them. And as Industry 4.0 AI as far as the IT graduates are concerned or all technical graduates are concerned, the whole thought process is that by 2028 and AI certified youth force करतले तशेंच आमी भुरग्यांक AI expose करतले maybe from class 6 onwards. Goa AI draft policy आज आमी public domain 4th of May policy will be on the state portal. It will be on the IT website. It will be open to the public for 2 weeks, 15 days. Basically, we'll need to ensure that we get enough feedback from the people of Goa. 50 दिसा भितर ड्राफ्ट पॉलिसी रेडी जाल्ली आसा. 15 दिसांचो टाइम आमी पब्लिक डोमेनाक दितले आनी मागीर हो आमी पूर्ण तरेन फुडें व्हरपाक within the commitment along with our chief minister that we had given to the people of Goa and ensure one of the best AI policies in the country. भारत हो विविधतायेचो देश. दरेका राज्याची संस्कृताय वेगळी आसता. आयचे तरणाटे पिळगेक हे संस्कृतायेची वळख आसप म्हत्वाचें आसा. कांय जाण गोंयची संस्कृताय अस्तंत आसा अशी जायरात करतना दिसतात. फकत दर्यादेग आनी कसिनो हाचे विशीं गोंयच्या संदर्भान उलयता. गोंयची खरी संस्कृताय देशांतल्या आनी परदेशांतल्या लोकां मेरेन पावप गरजेचें अशें कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश तवडकार हांणी सांगलें. कला आनी संस्कृती खात्यान आयज एक भारत श्रेष्ठ भारत खाला भारतीय लोक आनी आदिवासी नृत्य कार्यावळ रवींद्र भवन मडगांव हांगा आयोजीत केल्ली. 2026 ते 2028 शिक्षणीक वर्सा खातीर राज्यांतल्या BEd अभ्यासक्रमा खातीर उच्च शिक्षण संचालनालयाच्या ऑनलायन प्रवेश प्रक्रिया जाहीर जाल्यात. हे प्रवेश निर्मला इन्स्टिट्यूट ऑफ एज्युकेशन पणजे, GVM's कॉलेज ऑफ एज्युकेशन फोंडें आनी PES कॉलेज ऑफ एज्युकेशन फोंडें ह्या खातीर आसतल्यो. सदर तपशील DHE संकेतस्थळार उपलब्ध आसा. मार्च 2026 वर्सा जाल्ले गोंय विद्यापीठ प्रवेश क्रमवारी चांचणेंत वैध क्रमांक मेळिल्ल्या उमेदवारांक हांगा अर्ज करपाक मेळटले. ऑनलायन अर्ज पोर्टल 30 एप्रील ते 11 मे 2026 मेरेन उक्ते आसतले. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं वृत्तनिवेदकाच्या पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारांकडल्यान अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें. ताची पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं आसची. अर्ज करपाक निमाणी तारीख 17 मे 2026 अशी आसा. ह्या पदा खातीर कोंकणी भाशेचें गिन्यान तशेंच इंग्लीश कोंकणी आनी कोंकणी इंग्लीश अणकार करपाचें कसब आसचें. प्रसारणा खातीर आवाज योग्य आसपाक जाय. इच्छूक उमेदवारांनी आपलो अर्ज हेड ऑफ RNU आकाशवाणी पणजी आल्तिनो पणजी गोवा हांकां सादर करचो. अदीक म्हायती खातीर 7020672710 ह्या क्रमांकाचेर वा rnuairpanji@gmail.com ह्या ईमेलाचेर संपर्क करचो. हवामान खात्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण आयज पणजे चडांत चड तापमान 35 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 28.6 डिग्री सेल्सियस आसल्याची नोंद जाल्या. खेळ. IPL क्रिकेट सर्तीन आयज मुंबयच्या वानखेडे स्टेडियमांत मुंबय इंडियन्स आनी सनरायझर्स हैदराबाद हांचे मदीं सामनो जातलो. सांजवेळा 7:30 वरांचेर हो सामनो सुरू जातलो. आतां खबरो सोंपोवपाच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. गोंय मनीसबळ उदरगत महामंडळाच्या जोडपालवान आयोजीत केल्ल्या वेर्णा उद्देगीक इंडस्ट्रीन जाल्ल्या मेगा नोकरी मेळाव्यान 25 कंपनींनी वांटो घेतलो. कोयर कर घेवपी पंचायतीक कमी पडपी आर्थीक मजत सरकार दितले अशी घोशणा मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केल्या. गोंय AI मसुदो धोरण 4 मे 2026 ह्या दिसा भौशीक मळार उजवाडाक हाडटले अशें माहिती आनी तंत्रगिन्यान मंत्री रोहन खंवटे हांणी जाहीर केलां. उत्तर गोंयचे खासदार तशेंच केंद्रीय वीज आनी नवीकरणीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक हांणी MP निधी उदरगत येवजणे खाला श्री शांतादुर्गा विद्यालय पिरणा बार्देस हांकां बालरत दिल्या.
इतल्यान हे खबरापत्र सोंपले. आमचे मुखावयले खबरापत्र आयकात फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार. आकाशवाणी